25 मोतयां तुमचे वांटण गेला हांवें आतां आनी एक मोतयां तुमचे सांगता वांटण कशी करता बावतिस्म पयलो सक्रमेंत बावतिस्म आमकां मेळ्ळा आनी ह्या जाग दितात आनी बावतिस्म विशयांत इल्ली समजून घेता भोव बरें हांवें म्हणचें तुवें सांत जायचें जाल्यार व्हडले व्हडले करणे करचे नाका फकत बावतिस्माची जिवीत जियेल्यार पुरो फकत बावतिस्माची जिवीत जियेल्यार पुरो पळय बावतिस्म कोणें दिलें बावतिस्म हर एका याजकान दिलें दियाकोनान दिलें मरणाच्या वेळार जी कोण बावतिस्म क्रिस्तांवांक एक सक्रमेंत मानून घेता तांणी दिवेत जावं पळय एक नर्स जावं हिंदू जावं मुस्लीम खंयच्याय धर्माची जावं दी आनी क्रिस्तांव भुरगें क्रिस्तांव आवयचें भुरगें एक आस्पत्रेन मरता म्हणली गॅरंटी जाल्ल्या कुडले त्या नर्सान खंयच्याय धर्माचें जावं दी ताका गोत्ता आसा की क्रिस्तांवांक बावतिस्म सांगल्यार पयलो सक्रमेंत तो ताका दी जाय आनी हांवें दिवेत म्हणून ताका विश्वास आसा जाल्यार त्या बावतिस्माचेर वय क्रिस्तांवां बावतिस्म काडून घेतात देखून हांव ताका बावतिस्म दिता म्हूण सांगून इल्लेशें उदक ताच्या माथ्यार घालून ताचें नांव सांगून ताका नांव दिवन हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हूण सांगून मरणाच्या घडये ताणें दिल्लें जावं खंयच्याय धर्माचें तें बावतिस्म वॅलीड ताचे उपरांत ताका दुसऱ्यांनी कोणें बावतिस्म दिवंक जायना कोणाचेर बावतिस्म दिवंक जायना कित्याक मरणाच्या घडये कोणेंय ताका बावतिस्म दिल्यार तें वॅलीड फकत इगर मते कळय जाय असले व्यक्ती असले संदर्भार असले भुरग्याक तांच्या आवय बाई आनी ताका बावतिस्म दिला म्हणून थंयसर रिजिस्टर करी जाय इतलेंच काम आनी जरी तर त्या दुसऱ्या धर्माच्यान ताका बावतिस्म दिलो जाल्यार तो वॅलीड म्हणटा आसतना बावतिस्माचो हक्क दिवंक हर एकले आसा प्रत्येक जावन ताका बावडता आसा जाल्यार आनी मरणाच्या घडये तें भुरगें आसा जाल्यार कोणेंय दिवेत तें वॅलीड इगर मतां मानून आनी घेता बावतिस्म आमकां समेस्ता मेळ्ळा न्ही गे म्हाकाय मेळ्ळा तुमकांय मेळ्ळा न्ही गे बावतिस्म म्हणनासतना दुसरे सक्रमेंत आमी काण घेवंक जायना बावतिस्म क्रिस्म उपरांत परमसंस्कार प्राश्चित पिडेसांची मागणी वर्द याजकांचे सक्रमेंत आनी निमाणें काजार सक्रमेंत आनी तो पयलो अदी गरजेचो तो नासतना आमकां दुसरो तिसरो चवथो पांचवो सवो सातवो आमच्यान काण घेवंक जायना आतां पळय आमी ह्या सात सक्रमेंत पयल्या सक्रमेंत बावतिस्मा नियाळ करता आसतना हांगासर कितें घडटा त्यान उडास हाडल्यार बरें सबार फुडें आमच्या भुरग्यांक व्हरता हांव पदर हांव मदर तूं मदर जा तूं पदर जा ये आनी सांगाता राव आनी पदरा विल्लेशी आगमें सांगयता बरें करून ताका कांतार म्हणून भितर व्हरता आनी तांकां बावतिस्म दिता आनी मिसा वेळार लांब जाता देखून मोठव्यान ते अखेर करून भुरग्याचो बावतिस्म जालो मागीर घरा व्हरून बावतिस्माचो संदर्भ न्ही पूण पाळण्यांत घालचो संदर्भ भुरग्याक पाळण्यांत घालच्या कार्याक तुमी येयात भुरग्याक बावतिस्म दिवन त्या भुरग्याक देवान पवित्र करून आपणाच्या भुरग्यांक करून काण केला ताचो संभ्रम न्ही पूण भुरग्याक पाळण्या घालूंक तुमी येयात मागीर पाळण्या बरें डेकोरेशन करचें भुरग्यांक इल्ले तोपी दवरचे आनी त्या भुरग्याक लोटा म्हूण सांगचें आनी थोडी गायनां गावची इल्लें म्युजीक घालचें आमचो बावतिस्म सक्रमेंत संपता आनी इल्ले गुण आयगे आमी तुमचे बावतिस्माचो तुमी उलास करता जाल्यार कंडिशन आवय बापूय तुमकां व्हेला व्हरता आसतना आवय बापूय पदर मदन पयले कुमसार जातात जायना जाल्यार देवाचेर तुमी जायचे आत्मीक तयारी करी जाय कित्याक पातकाक लागून तें जल्म जाल्लें तें भुरगें आतां देवाचें जाता आनी मूळ पातकांतलें वा महापातकांतलें देव ताका बक्षिता आनी आपणाच्या भुरग्यांक काण घेता हाचे वरवीं ताका एक नांव दितात
जोआन बावतिस्ताच्या नांवा विशयांत आमी जाणा केला जोआन बावतिस्ताक कसलें नांव दी जाय. जकारिया कितें जालें ताणें मानून घेवन देवान दिलें नांव म्हणून तें तोंड बंद जालें, मुखार जालो तो. आनी केदाळा ताणें बरयलें ताचें नांव हें जायचें थंय तोंड सुटलें. देवळांत तूं पुजा करनासलो तरी देवाचो विस्वास असो आसून साध्य आसा. एक नांव आमकां दितात पयल्या सुवातेर. दुसऱ्या सुवातेर आमकां त्या वेळार आमी देवाची भुरगीं जाता. देव आमकां म्हजें भुरगें म्हूण परतून मानून येता. देवातान आमी येता, देवाचें भुरगें देवाक परतून आमी समर्पण दिता. हांव पार्सेबीण जेजूक समर्पण दिलें तशें आमकांय समर्पण दिता आमचे आवय बापूय. उपरांत म्हाका बरें लागचें म्हूण सांगल्यार ती आवय व्हरता आनी त्या भुरग्याक त्या ताबेर्नाकलाच्या मुळांत दवरता. बापा, हें भुरगें म्हजें न्हय, तुजें भुरगें, तुका समर्पण दिता. मागीर पदर मदर वचून हाडटात आनी फाटीं घरा व्हरून तांच्या संभ्रमांत प्रत्येक जावन आवयक ती फाटीं दितात. देवान मानून गेला आनी तें भुरगें आमी सांबाळया. देवाचें भुरगें तें आमकां संतोश हाडून आयला, आमकां आनंद हाडून आयला, आमकां देवाचो बरो संदेश हाडून आयला. देखून आमी संतोश पावया आनी ह्या भुरग्याक आमी भावार्थांत वाडोवया. पयलें ताका नांव, दुसरें देवाचें भुरगें आनी तिसरें ताका महापातकांतलें देव सोडयता. मराक आमकां भंय दिसता न्ही, तेंच आमचें मरण. पातका लागून आमी मरता आनी पुनर्जीवन जाता त्या बावतिजमा दिसा. केदाळा कोणाक बावतिज दितात ते महापाताक धुवन काडटा जिवच्या राखतान आनी थंयसर आमकां पुनर्जीवन आमी जाता वा जीवन जाता आमी परतून. आनी आमकां मरण ना. हें कुडीचें मरण न्हय आमचें तें. तो स्वास बंद जावन जे कुडीची कूड मातयेची मातयेची आत्मो कुडी सोडून भायर येवचो. आमकां महापातकांतले देव सोडयता आनी आमी पातका लागून त्या दिसा मरता आनी जिवन जाल्ली हांव आनी तूं जावन आसा. देखून आमकां मरणाक भंय ना. सांत पावल म्हणटा हांव जिवो आसल्यार हांव मेल्यार हांव सुमी आसा. कित्याक बावतिजमाचो तो मेला. बावतिजमा हांव मेला, बावतिजमा तुमी मेल्यात, पातकाक मेल्यात. आतां देवान आमकां सोडयल्यात, आमी पुनर्जीवन जाल्या देवाच्या महिमे बरें जिवितात. चवथें म्हूण सांगल्यार आमी जेजूचे भाव भयणी जाता. जेजू आमकां भाव भयण म्हणटा. कोण म्हजी भाव आनी भयण? म्हजी उतर आयकता तीच ती. जर तर देवाचो पूत जेजू जाल्यार देवाची भुरगीं आमी. हांव जेजूचो भाव आनी तूं जेजूचो भाव. आमी जेजूची भाव आनी भयणी जाता. पांचवें म्हूण सांगल्यार थंयसर देवाचो पवित्र आत्मा आमचेर देंवन येता. देव आमचेर रास करता. देव आमकां आपणा थंय काण घेता आनी देव आमचे भितर जियेता. कित्याक तो पवित्र घडी, ती पवित्र केल्ली ती बावतिजमाची संगत, ते पवित्रपणी ते जियोंक ते भुरगे मुखार सरता. देखून आमच्या घरांनी सबार फावटी आमी इल्लेशे इंगळे घालून कायलींत इल्लो उजो घालून, इल्लें मीठ घालून, इल्ली मिरसांग घालून, सारण काण घेवन भुरग्यांक दुपोवची गरज ना. जरी तर हो भावार्थ आमी समजला जाल्यार. कित्याक तांकां दीस लागना, तांकां कांय जायना. कित्याक देवाचो प्रेरक आत्मो थंयसर आसा. ताजें तें आसा, देवाचो प्रेरक आत्मो थंयसर आसा. जेजूक बावतिजम काडटना कितें घडलें की तें हर एकलें आमकां घडटा. देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर येता आनी म्हणटा, ओ म्हज्या मोगाचो पूत, ही म्हज्या मोगाची धूव. परतून उलास करता 5 सांगती. फुडें वयचे पयलें आमकां एक नांव, आमी देवाची भुरगीं. महापातकांतले देव आमकां बक्षिता, आमकां मरण येता आनी आमी पुराजीव जाता. जेजूचे भाव भयणी जाता. आनी 5वें देवाचो आत्मो आमचेर देंवन येता. 6वें आमी इगर्भवती सांजे जाता. देवळाक वयता आसतना, पडले वयता आसतना खंय वयचें, खंय भितर सरचें आमी चिंताव न्ही. एक हिंदू जाल्यार इगर्जेक आमचे बरें सीदा भितर वचना. तो धा फावटी चिंता खंय गेला बरें, आमी फाटल्यान रावता, भायर रावता म्हूण चिंता न्ही. पूण आमी सीदा भितर वता. कित्याक आमी इगर्भवतीचे सांजे. इगर्भवती सांजे देखून आमी एका क्रिस्तांव कुटुंबाचे, क्रिस्ताच्या कुटुंबाचे.
देखून आमी इगर्मेंत सांदे जाता. सात्यो म्हणून सांगल्यार जेजूच्या कुडीचे सांदे जाता. वी बिकम मेंबर्स ऑफ द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे जाता. जेजूच्या कुडींत ताच्या मासा रक्तांत आमी वांटो घेवंक आमकां एक आपोवणें आसा, आव्हान आसा. जेजूच्या कुडी रक्तांत आमी एक जाता. आमचे आनी जेजू मदलो संबंद वाडटा. आठव्यो म्हणून सांगल्यार आमकां दुसरे साक्रामेंत खाण घेवंक हो एक साक्रामेंत सुरवात दिता. हो एक साक्रामेंत आमकां सुरवात दिता. दुसरे साक्रामेंत खाण घेवंक आमकां हो एक साक्रामेंत आमकां आदार दिता. जावं पुरो क्रिज्म, जेजूक आमी उड्यार रोवपाक पांयन रोवपाक सयचे आमच्या पातकांचे बोगसांनी कुमसार आनी पिडेस्त जाल्ल्या वेळार आमकां बरे भलायकेचे आमकां दिवचें तें निमाणो साक्रामेंत हो वर्द हो लग्न आमकां दुसरे साक्रामेंत खाण घेवंक आमकां बावतिस्म अदीक गरजेचें. नवें म्हणून सांगल्यार आमी मागणें करूंक देवाचें उतर वाचूंक साक्रामेंताचें जिवीत जिवंक सुरवात घालता, फावंडेशन घालता. आमी मागणें करूंक आमच्या घरांनी स्तुती गायन देवाक करूंक आनी सांगातास आमी आमच्या जिणेंत देवाक स्विकार करून ताचे ते एक जावन जिवंक आमकां आपणे आसा, सुरवात आसा. आनी सांगातास ताचें उतर वाचूंक आमी अभिमान पावता, अभिमान भोगता आमकां. कित्याक ताचें उतर आमचें जिवीत जावन आसा. देखून जो 14व्या अध्यायान जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत आमी हातूंत वांटो घेता. धावें म्हणून सांगल्यार आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना आमकां आंकवारसायबीण आमची आवय जावंक पावता. कशी इगर्मेंत सांगले आमी जाता आमी आंकवारसायबीण आमची आवय जावंक पावता. सगळ्यांची आवय आमची आवय जावंक पावता. आनी तिच्या ससायन तिच्या कृपेन आमी सगळीं जतन शिकता. आनी तिसऱ्या आनी चवथ्या जेजू सेवंक आनी सांगातास आमी कुमसार जावंक तयारी करता. आनी 11वें म्हणून सांगल्यार केन्ना पवित्र स्नान आमकां मेळटा. त्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां परतून परतून पवित्र जावंक देव आमकां एक संदर्भ दिता. परतून परतून पवित्र जावंक जावं पुरो आत्मेतांत बोट बुडोवन आमची कूड पवित्र करची, कुर्साची कुरू काडून आमी देवाक समर्पण दिवचें. जावं देवाक आमी इगर्जेंत मिसाची बरें वांटो काडून घेवन सर रितीन ताका आमी समर्पण दिवचें, ताका अर्गां दिवचें. अशें जावंक पावता, आमचें जिवीत अशें जावंक पावता. 12वें म्हणून सांगल्यार आमी आमच्या जिणेंत सारकी क्रिस्ताची वाट धरून देवाचे मंदामेंत ताच्या आज्ञा पाळूंक आनी जिवंक आमकां आपणे मेळटा. ताच्या आज्ञा ताचे मंदामेंत पाळूंक आमकां आपणे मेळटा. तूं क्रिस्ताक भेटयलाय देखून आस्तान तूं असलें जिवीत जी. 13वें म्हणून सांगल्यार आमकां पावती दिता आसतना 3 संगती आमकां याजक म्हणटा. तूं रायाळ कुटुंबाचो, तूं एक प्रवादी आनी तूं एक याजक. त्या दिसा आमी देवाच्या कुटुंबाचे जाता. देवाच्या कुटुंबाचे आमी जाता. वी आर नॉट बेगर्स. आमी भिकारी न्ही. देवाच्या राजाचे आमी सांदे जाता. कशें वेची पुत लुकाचे 15व्या अध्यायांत बापा सांगता आसले 2 जाण संतोष पावन आसले की तशेंच आमी देवाच्या राजांत ताचे सांदे जावंक पावता. आनी 14वें आमी आमच्या उतरांनी क्रिस्ताक परगटूंक देवाक आमी भास दिता. आनी क्रिस्ता परगटचो हक्क आमच्या जिणेंत जियोवन परगटूंक आमकां आनी एक आपणे मेळटा. क्रिस्ताक अनुभवून जियोवन परगटूंक. कित्याक आमी एक प्रवादी म्हणून त्या दिसा आमकां मागलेलें आसा. ताचे उपरांत 16वें आमच्या जिणेंत आमी एक मिशनर जावंक पावता. एक सामंजस्य करता, एक मिशनर जावंक पावता. आनी मिशनर कशे जाले ते बरी खबर करता. आनी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांत आमच्या जिणेंत देवाक आमी परगटतल्या. सगळ्यांचें नांव आमी परगटतल्या. देखून 3 संगती
तूं रायाळ कुटुंबाचो देवाच्या कुटुंबाचो तूं एक सांदो, तूं एक प्रवादी, तूं सोम्यांचे उतार प्रगटतले, सोम्यांचें नांव वयर काडटले, सोम्यांक तूं अर्गां दितले, आनी तूं एक याजक, तुका मोडन हेरांक तूं दितलो. म्हाजें न्हू आपणाक मोडन हेरांक जेजून दिलें. याजक म्हणटा ही म्हजी कूड, घेयात आनी खायात. मिसाची बलिदानां मोडटा आनी तेंचे काण गेले हर एक भावार्थी बावतीन काण गेले आपणाक मोडटात आनी हेरांच्या सेवेन थंय मेथर जातात. देखून दांत एक वांटो हेरांक दिवंक, देवाक दिवंक, आमकां देवान दिल्लें हेरां तें वांटून काण घेवंक, हेरांच्या गरजां पावोवंक, उदार जावंक. आनी मातेवाचे 25 अध्यायांत म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक तुवें कितें केलें तें म्हाका तुवें केलें, तें म्हाका तुवें केलें. आनी उपरांतल्यान म्हणल्यार आमकां हर एकल्यांक एक आपोण आसा सर्गीच्या राजाक वचोवंक. त्या दिसा बावतिजमा दिसा आमकां सर्ग उक्तो आसतलो आनी राखोन आसतलो हो केदार येता म्हूण. सर्गीचें दार आमकां उगदें जातलें. सर्गी आमकां राखोन आसतले बडवे, तुका आमी राखोन आसां. आनी देखून सर्गीचें दार आमकां उक्तें आसतलें. सर्गीच्या राजा वचोंक आमकां एक आपोण आसतलें. 17वें म्हूण सांगल्यार हांगाचे न्हू आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमच्या खातीर जिणेंत न्ही आमच्या खातीर पूण पेल्या खातीर जेवचे खातीर आमी नितीवंतपणान न्यायांत मोगांत जिवंक आमकां आपोण आसा. नितीवंतपणांत न्यायांत आनी मोगांत आनी चड करून विश्वासीपणान जिवंक आमकां आपोण आसा. घोव बायलेक, बायल घोवाक, भुरग्यां आवय बापायक, आवय बापाय भुरग्यांक, सेज सांबाळाचे एकामेकाक. आनी फिरकेच करून आमी याजकां सांगता आमी विश्वासीपणी देवा थंय दाखोवंक आनी विश्वासपणान एकामेकाक दाखोवंक विश्वासी जावन भरलेले मनशांक जावंक आमकां उलो दिता. आनी 19 आमकां एक बरवसो उदेता. आमकां एक बरवसो उदेता. हांव बावतिजम काण गेलां हांवें ह्या संवसाराक लागूंक न्ही, ह्या संवसारा सासना जिवंक न्ही. इदू एल्ला सुम्मने अल्ली नम्म मने. हें सगळें 4 दिसां संवसार देवान म्हाका धाडला. हांवें राखोन आसूंक जाय त्या सर्गीच्या सुखाक. 20वें आमकां बावतिजमांत मेळटा की जे कश्ट संकश्ट आमकां मेळटात ताचेर फुडें करूंक पवित्र आत्म्यान खाण घेवन आमी जिवंक आमकां एक आपोण आसा. देखून मागीर आमकां पवित्र पुस्तकां वाचूंक मेळटा. ह्या संवसारांत सबार कस तुमी सोंसल्यात आनी आतांचे कस तुमकां कांयच न्हय. कित्याक तुमकां कस सोंसची संवय आसा. कस तुमी सोंसून जायल्यात देखून एक कस तुमकां कितेंच न्हय. देखून उडास व्हरात, ह्या कश्टाचो फळ तुमकां थंयसर मेळटा. रोमाकारांक बरोवन सांत पावल म्हणटा ह्या संवसाराचे कश्ट जे महिमा आमकां राखोन आसात ताचे मुखार कांयच न्हय. ह्या संवसाराचे कश्ट जी महिमा आमकां राखोन आसात ताचे मुखार हें कांयच न्हय. 20 संगती तुमच्या लागीं मांडून काण गेल्यो आनी खंडीत जावनी तुमकां ते रुचल्यो. मात न्ही तुमकां एखादें जागरण आमी दिलां म्हणून हांव चिंता. आनी मोती बावतिजम म्हळ्यार कितें हे संगती तुमकां उगडटा आसतना हें जियेल्यार पुरो. आनी अशें केल्या वरवीं आमकां सांत जावंक, सांतीन जावंक आनी नवी आरतारी दवरूंक, आमचे पर्व फेस्तां करूंक, हो एक दीस आमकां फेस्त करूंक आनी उपरांत आमकां 9 दीस नोवेनां करूंक त्या खातीर न्ही पूण सर्गीचें सूख भोगूंक गम्मत पुरो. देखून ह्या सक्रामेंता वरवीं उरले सक्रामेंत आमी खंडीत जावनी हें बरें समजल्यार तेय आपणाक आमी शकतले त्या प्रमाणे जिवंक आमी शकतले. देवान विंचून काडली परजां म्हणटा कोलोसांकारांत बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल देवान विंचून काडली परजां आमी देवाच्या मोगाची. देखून आमी सगळे दयाळपणी, दीनपणी, घालतेपणी, सोंसणीकायेन कंप्लेन दिवंक आसा कारण आसा जाल्यार दुस्स कारण आसा जाल्यार सोंसणीक जावया आनी देवाची विस्वासपण आमचें दाखोवया. हें बावतिजम जिवीत हांव आनी तुमी जियेवया आनी कशे संवसारांत खंय खंय आमी जियेता, खंय खंय हो संदेश आयकता एक दीस सरकार आमी सांगात देवाक वेंग मारना. बावतिजम जिविता वरवीं देवाची भुरगीं म्हणले
आमकां रुजू जावन दी. तुमकां समेज सांग देव बरें कर. आनी सर्वपदवी देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां समेज सांग ते बावचुनी जिवीत आमकां नव्यान आमच्या मनांत घडल्याक आनी तुजी जिवंक आमकां कृपा दिल्याक आनी आमकां जागरण केल्ल्याक अर्गान जावं वंदन जावं स्तुती जावं आमेन.